विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाओ आणि क्वेपेमचो आमदार आल्टोनी डिकोस्ता हांच्या हाजरेंत पीडब्ल्यूडी मंत्री दिगंबर कामत हांणी क्वेपेम मतदारसंघात 14 वर्सां काम केल्या उपरांत बल्ली 4 रस्ता ते क्वेपेम मेरेनच्या रस्त्याच्या गरम मिक्सिंगचो काम सुरू केले. बऱ्याच काळासावन प्रलंबित आशिल्ले हे काम पुराई करपाक आधार दिल्ल्या मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आणि पीडब्ल्यूडी मंत्री हांचे उपकार मानले. ब्लेसिंग इन डिस्गाइज कळना तुका ब्लेसिंग इन डिस्गाइज हांव फकत सांगता 2023 आमी हे फायल घायिल्ली कित्याक हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें कर म्हणटा कित्याक आमकां आयलो त्या कामाच्या आज नाळ फोडपा तुमी येयले म्हणून जायत पाट कितें आसता आनी ते सगळे हांव जाल्यार सर्क्युलेट करता जाय जाल्यार जायत पाट टेस्ट कोन्न आसता सर तुका देव बरें कर म्हणटा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आनी पीडब्ल्यूडी मिनिस्टराक कित्याक हें बारीक काम ऑलमोस्ट 10 कोटीं काम आमगे हिंगसोन अडणी म्हळ्यार आमगेले बाब फर्स्ट फेज दिपाका पळया आनी थिंगसोन एप्पन म्हणटा कॉन्ट्रॅक्टरा पळया सो हिंगसोन केप्यां टावन म्हळ्यार रस्तो जातलो आनीक सर जायते लोकांक त्रास जाताले हे लोकां भेंड मोटाली एक्सिडंट जाले हात पांय मोडले थिंग ब्रिजीको सकयल फाटीं एक्सिडंट जालो आनीक तुका देव बरें कर म्हणटा आनी ह्या रस्त्यान येवपी हांव फातर्सना वतलो जाल्यार केपेच्यान येता आतां वयता सोडा मातशें सरा तो बेताळा वता सगळे आमी जांबाल पळयता सगळे बट आमगे इतलें सांगपा कारण म्हणल्यार कितें जेन्ना बरें जाता तेन्ना राजकारण जावपा येना केन्ना कसली वस्त जावची कोणाली जावं पार्टी बिटी मोठे सरान जाता पर्यंत येता वयताय बट मनीसपण वता आनी बरें काम केलो तो लोक तुका उगडास करता बरें काम लागून पण आयदर तुका दोन वस्तू बऱ्या वळखता नाल्यार वायट वळखता सो हो जाणां बरें वळखताय हो जाणां वायट वळखताय सो ते तुमी चिंतून घेवपा जाय सर तुका देव बरें म्हणटा चीफ मिनिस्टराक देव बरें कर म्हणटा आनी असली आमगे थोडी आनी फायल उरल्याय तूं मातशें काबार कर आनी तुजो जालो म्हणटा आमकां विश्वास आहा तूं डेफिनेटली करतलो म्हण कित्याक म्हाका सदां राजकारण आमी सराच्या नांवा लागून हांव राजकारणाक पावला सरांनी म्हाका फोर्स केल्लो यो म्हणून पण तुका सरा लागून आमदार जाला तेव्हा जाल्यार मुद्दाम सांगता आनी असेंब्लीकूय सांगला सरांनी सांगला अरे तूं भोव सर आतां कॉन्टेस्ट कर म्हण सर तुका देव बरें करून तुगे नांवान तरी हो रस्तो जालो अरे मुखार तुगे हातीन बरें काम जावचें केपेकारांक बरें तुवें आदार दिवचो सदांच एज दिगंबर कामत वी आर ऑलवेज देर विथ यू देव बरें करूं एज दिगंबर कामत. खुशालकायेचो दीस पयले सुवातेर तुमकां गुडी पाडवाची शुभेच्छा दिता आनी ह्या पवित्र दिसाक जेन्ना आज बरें काम एक नवी सुरवात करपाक बाब एल्टन आनी जेन्ना म्हाका याद जाता ही फायल कित्याक म्हज्या मतदारसंघान पासून हें पास जाता आनीक हेजें क्रेडीट हांव एल्टनाक कित्याक दिता कित्याक कंटिन्युअसली फॉलोअप घेवन तेणें ही फायल रायट फ्रॉम 2023 म्हाका याद जाता गोंयच्या मुखेलमंत्री लागीं जेन्ना तो गेल्लो त्या वेळार म्हाका म्हणलेलें की हे 10 किलोमिटराचो स्ट्रेच हो कंप्लीट हॉटमिक्स करपाक जायते प्रयत्न केले आज सादारण सोंपें न्हू सो पयले सुवातेर मुखेलमंत्रीचे आमी देव बरें करूं म्हणटा ह्याच पद्दतीन आमचे बाब दिगंबर कामत जे बाब एल्टनान सांगिल्ले ते भाशीक पॉलिटिक्साक भितर सरपाक तेजो आशिर्वाद आशिल्लो आमकांय आशिल्लो 2012कूय आशिल्लो आनीक जेन्ना आमी प्रयत्न केले कुंकळच्या गांवांत बसपाक तेन्नाय आमकां तेजो आशिर्वाद आसलो तो आमी इसरोवपा न्हय केल्लें तें केल्लें. आतां आज म्हाका दिसता खरेंच आमची जबाबदारी आसली की आमी हावजांत आसपाक म्हणजे गोंय आज एक युनीक स्टेट आहा ज्या स्टेटान आमी आमदार आज रस्त्याची इनॉग्रेशन करता पूण खरेंच असेंब्ली जावपाक जाय आशिल्ली असेंब्ली कटेल केली आनीक आख्खे देशभर असेंब्ली चलता आनी सिनियर बाब दिगंबर कामतान एक रिमार्क केलो की हाऊस इज सुप्रीम आनी हाऊस इज सुप्रीम हाऊसाक एक ताकद आहा आनी खरेंच ही असेंब्ली जावपाक जाय आशिल्ली. आतां लोकांली मुखायली जी असेंब्ली जातली म्हाका खात्री आहा जे स्वप्न आनी जे बाब एल्टनाचे हें आहा की केपें नंबर 1 करपाक केपें नंबर 1 करपाक बरें हातभार तेणें लायलेले आसा आनी तुमचेर आसा 27 ताका बरें आशिर्वाद दिवपाक म्हाका तरी खात्री आहा. आनी हांव सदांच म्हणटा आमचे 40 मदें एक बरो स्मार्ट MLA आहा जाल्यार तो बाब एल्टन डिकोस्टा आनी बाब एल्टनाक एक विजन आहा एक लक्ष लोकांचेर आहा आनी बारीक लोकां बरें पावपाक क्षमता आहा. आनीक बाब आमचो कॉन्ट्रॅक्टर दिपकाकूय हांव मानता की बरी क्वॉलिटीचे रस्ते जाचे तुमचे बराबर तुमी सगळे येयले ह्या पवित्र दिसाक म्हूण सगळ्यांक तुमकां काळजांतान देव बरें करूं. तुमकां सगळ्यांक नव्या वर्साची उनवणीत परबी. नव्या वर्साक
हांव सकाळ फुडें कडुलिंबू पिवन आयलां. कडुलिंबू आमचें शास्त्र अशें आसता की नव्या वर्साक पाडव्याक सुरवातेक कडुलिंबू पिवप. कडुलिंबू पिलें की तुजें कडवटपणा कितें कोडूसाण आहा पळय तें सगळें आनी मागीर पेडो खावप. हें लक्षांत दवर, हांवें पेडोय घालक. आतां एक गजाल की हो रस्तो अत्यंत म्हत्वाचो, हो जावपाक जाय आशिल्लो आनी म्हाका खात्री आसा की अशे रस्ते पळय जे खंय आसत, इरिस्पेक्टीव ऑफ पार्टी पॉलिटिक्स, इरिस्पेक्टीव ऑफ आमदार कोण आसा ते पळयनासतना एज ए PWD मिनिस्टर एंड द चीफ मिनिस्टर, म्हणजे गव्हर्मेंट एकदां निवडून आयलो की चीफ मिनिस्टर सगळे गोंयचो, त्याच भशेन PWD मिनिस्टर सगळे गोंयचो. आनी आमचे धोरण कशें आसपाक जाय, रस्त्या वयल्यान सगळे लोक वतात, सायकलवालो वता, टॅक्सीवालो वता, मोटरसायकल पायलट वता, गाडी घेवन वता, ट्रक घेवन वता. आनी तो जेन्ना येता वता तेन्ना रस्तो जर बरो नासत जाल्यार तो एक आमदारा गाळी मारता, PWD मिनिस्टर गाळी मारता आनी गव्हर्मेंटा गाळी मारता. ह्यो गाळयो पडपाक जायना. ह्या खातीर हांव प्रयत्नशील आसतलो. म्हणून हांवें आज पर्यंत PWD मिनिस्टर जातकीर आनी गोंयचो सगळें इन्फ्रास्ट्रक्चर बरें करपा खातीर एज PWD मिनिस्टर हांव कार्यरत आसतलो. थंय डिफरन्शिएट करपाचो ना. इतलें तुमी सगळ्यांनी लक्षांत दवरता. हांव मुद्दम सांगता, हांव सर दिगंबराक लास्ट ऑलमोस्ट 26 years वळखता. आनी तेन्ना ऑनरेबल सर जेन्ना चीफ मिनिस्टर आशिल्लो, हांव जायत फावटी घराक वयतालो. हांव मुद्दम हांवें असेंब्लीकूय सांगलें सरा नाल्यार न्हू म्हणचें. जेन्ना चीफ मिनिस्टर आसतना मॅक्झिमम ऑफिसना लोक येणी काम करून वयतालो सरा बरें. आनी सर केन्नाय ना म्हणलो कोणाकूय, सगळ्यांक चल यो आज पासून तें काम करता. आनी पयल्यान तें केल्लो सरा तुका हेका लागून आमी तुका देव बरें करूं म्हणटा. असोच तुजो हात आमचेर आसया आनी आमी तुजे बरोबर एज दिगंबर कामत आमी आसतले. देव बरें करूं.